ताजे ब्रिजाचेर हांव उबो आसा न्ही, ते ब्रिजीक म्हणटा लंडन ब्रिज. खुबशे लोक अजाप जाले आसतले, न्ही हे लंडन ब्रिज अशें कशें. लंडन ब्रिज म्हणजे आमचे तकलेन कितें बसलेले टावर ब्रिजाक आमी लंडन ब्रिज म्हणटा. स्कुलान बी आमकां जेन्ना दाखयता लंडन ब्रिज म्हणून, ते हे ब्रिज म्हणून दाखयता. पण एक्चुली लंडन ब्रिज जे आसा न्ही, हे पळय हे वयलो व्यू पळयलो. आतां तुमी उदकासून कशें दिसता पळय, आतां बोटी वयल्यान पळय आमी हे ब्रिज. हे ब्रिजीक म्हणटा लंडन ब्रिज. कळ्ळें तुमकां लंडन ब्रिज कोणाक म्हणटा ते? आनी जे आमकां पिक्चरान बिचारान पळयता न्ही आमी, आनी बुकान बिकान दाखयता पळय, ते वटेन दिसता पळय हांगासून. आतां आमी हिंगासून थंय चलत वचप, थंय अशें तेय ब्रिज पळय, आनी आयज वर चडून बी पळय. आमी आयज टिकेट बूक केला तर आतां तुमकां कळटले लंडन ब्रिज आनी टावर ब्रिजाचे डिफरन्स कितें आसा ते म्हाकाय पयलीं खबर नासलेले. मागीर हेणें सांगले, हांगाचे गायड म्हण आसता न्ही, तांच्यांनी सांगले. तर हे लंडन ब्रिज जाले. आतां आमी हांगासून ते टावर ब्रिजा कडेन या चलत, जे आमी लंडन ब्रिज म्हणटा पळय ताका. हांगासून आमी चलत या, कमीत कमी 15 मिनटां लागतले अशें चलत या. बरें वातावरण बरें आसा, एकदम सुंदर आसा. 7 डिग्री टेंपरेचर आसा, वेदर मातशें दमट दमट दिश्टी पडटलें तुमकां. आनी एज युजल शेनवारा आयतारा हांगा भरपूर गर्दी उरता, पळोवपाक शकता तुमी वातावरण. आतां टायम कितलो जाल्लो आसा, टायम 12:30 जाल्ले आसा. आनी आतां आमी लंडन ब्रिज म्हणटा थंय पावल्ले आसा. आतां आमी ह्या टावर ब्रिजा कडेन मातशें चलचें पडटलें, जेल्ले सगळे बरें झिरतले. आनी हांगासून मातशें फुडें चलत गेले न्ही, रायट सायडीन मेळटले तुमकां बोरो मार्केट. तेजे व्हिडियो आमी ऑलरेडी केल्ले आसा. कोंकणी टी वी प्रेस करा आनी बाकीचे व्हिडियो थंय पळोवपाक मेळटले तुमकां. तर पळयत रावा कोंकणी टी वी. तेन्ना पळय देव बरें करूं.